Jesu sumya namakaya. Deva Bapa kami manggaya, Jesu Krista cenagaya. Deva Bapa kami manggaya, Jesu Krista cenagaya. Deva Bapa kami manggaya, Jesu Krista cenagaya. Pavitratnya kami gazoya. Jesus sumya hoglap tukang. Bapa naman tukang, Jesus sumya hoglap tukang. Bapa naman tukang, Jesus sumya hoglap tukang. Pavitratnya stuti mahima, Trideva Argami Divya. Jahat Tuhan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.
Alleluia, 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 Alleluia. दळदंप्या हात जोडी आमकां समी जेजू मुखार हाडया. वो वेळ तुवें आनी तुज्या जेजून सांगाता खुरसूंक, जेजू कडेन उलोवंक, तुज्या काळजाच्या अत्रेक ताका सांगूंक, तुजे सर गरजो ताज्या पांया तळ हाडूंक, तुजी कंत बेजाराय ताचे कडेन सांगून बुजवून जोडूंक, कृपा आपणावंक, मजत मागूंक, मात्र न्ही तुजो भावार्थ उसारून त्या भावार्था वरवीं संपूर्ण तरां नव्या जिविताक, आशिर्वादाने भरलेल्या जिविताक जेजू सवेन जियोंक तो तुका आपयता. देवाचे उतर आमी आयकले, ताचे बगर दुसरो ना, ताचे बरी कोणी तुका मेळचो ना. एकलोच तो तुका जिवीत दिवंक, तुका धैर्य दिवंक, तुका बळ दिवंक, तुका आदार आशिर्वाद कृपा दिवंक, सदांच तुजो पातयेनेस, तुजो मोगकरचो, खरेंच तुका राखचो आनी सांबाळचो एकलोच. त्या जेजू थंय तुजो भावार्थ घट कर, तीर कर. आनी कितें काळोख तुजें तें आसा तर तो संपूर्ण सांडून सोडून काळोखांतल्यान भायर येवन उजवाडाक प्रवेश कर, जिवीत जडूंक. मात्र न्ही त्या जिविताक साख जावन जियोंक जेजू तुका म्हाका आमकां आपयता. हो संवसार सांडून ह्या संवसाराक पाट करून ताचीं जावंक, ह्या संवसाराक आमी मोराजय, ताचे सवय आमी जियेजय तर ह्या संवसाराक आमी मोराजय. संवसाराचो आमी त्याग करीत, त्या वेळा मात्र ताजे ते आमकां जिवीत लाभता. जावं पुरो आदी आमी आसले काळोखांत, जायते तरेचो काळोख आमच्या जिवितांत आसलो. खोटेपण आसूं, नालिसाय आसूं, पथकां आसूं, अनिती आसूं, सर ताच्या वायट संवय आसूं, संवसाराची इश्टागाती आसूं, जावं पुरो संवसाराची ग्रेसकाय आसूं, आशा ग्रेसकायची, दुडवाची, ह्या हुद्द्याची, पदवेची, आशा काना जेवणाची, जावं पुरो आशा संवसारांत मजा मारची, ती सगळी आसली जावं पुरो. पूण त्या वरीन तुका म्हाका आमकां समाधान मेळोंक ना, शांती लाभोंक ना. बदलाक आमचेच बरेपण आमी होगडायलां, जायत्या सवय दुस्मानकाय जोडल्या. जावं पुरो त्या वेळा चड चड राग, हगे, मोसो, जिद्द, पारीकपण, लढाय, झगडें करून आमी जियेल्या. उडास कर त्या काळाक आनी ह्या काळाक कितलो फरक आसा. काळोखाची जिणी ह्या संवसाराची, उजवाडाची जिणी क्रिस्ताची. ह्या उजवाडांत आसूंक खुशी वरया, ह्या उजवाडाची कामां करूंक आमी खुशी वरया, उजवाडाक साक्ष दिवया. जो बाप्तिस्ता बरी उजवाड तो न्ही आसलो, पूण खरो उजवाड ह्या संवसाराक येवचो आसलो. आनी त्या उजवाडाक साक्ष जावन जो बाप्तिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो. त्याच भाशेन तुका आनी म्हाका आमकांय ह्या संवसारांत त्या उजवाडाक साक्ष जावन जियोंक जेजून रसला विंचला नमेरलांनी आमकां विंगड केला. सदांच उजवाडांत आसतल्यांनी भियेवची गरज ना. कित्याक खंयचोच काळोख तांकां दोशीना, खंयच्याच काळोखाच्यो शक्त्यो तुका लागीं येवंक शकच्यो नात. खंयसर उजवाड आसा थंयसर काळोख केदिंगस
येना आनी खंयच्याच काळोखाक उजवाडाचे जैत जडूंक साध्य ना. त्याच उजवाडांत आमी आसांव तर, त्याच उजवाडाक आमी सागसावन जियेतांव तर. जेजून म्हणा म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणून. तसो जिविताचो उजवाड आनी किसड मापान जडूंक जेजू मुखार आमी बसया आनी त्याच जेजूक आनी किसड आनी चड गुंडायेन जाणा जावया. जेजू म्हजो मोगाचो सूर्य, जेजू म्हजो शांतीचो दर्यो, जेजू म्हजो जिणेचो उजवाड, जेजू म्हज्या कुडींतलो तो उस्वास, जेजूस म्हजो जिणेचो संतोष, जेजूस तुज्या म्हज्या आमच्या काळजाचो उल्हास, तोच आमचो सर्गीचो शेवट आनी तसो जावन आसा तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेचो मुकुट. त्या जेजूक आमी आनी चड आनी चड जाणां जावन ताजे एकवटांत आसूंक मोगांची उजवाडान चलोवंक कशी वरया आनी गावया. Jesu moso shanti sodario, ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना, ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच म्हजो पातयेणेचो, सदांच म्हजो पातयेणेचो. जेजू म्हजो देवाची शेळी, जेजू म्हजी दिसाची सावळी, जेजू म्हजो देवाची शेळी, जेजू म्हजी दिसाची सवळी. ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना, ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच म्हजो पातयेणेचो, सदांच म्हजो पातयेणेचो. जेजू म्हजो जिणेचो उजवाड, जेजू म्हजो कुडींतलो स्वास, जेजू म्हजो जिणेचो उस्वास, जेजू म्हजो कुडींतलो उस्वास. ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना, ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच म्हजो पातयेणेचो,
सदास्मुसो पतेणिसो जेजू म्हजो सर्वांतो बरो, जेजू म्हजो सदां काळीरो, जेजू मुसो सर्वांतो बरो जेजू मुसो सदां काळगिरो ताची बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना, ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेणेसो, सदांच मुसो पातयेणेसो जेजू म्हजो नितीसो मारोग, जेजू म्हजो शांतीसो सागर, जेजू मुसो नितीसो मारो जेजू मुसो शांतीसो सागो ताची बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना, ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेणेसो, सदांच मुसो पातयेणेसो जेजू म्हजो जिणयेचो संतोष, जेजू म्हज्या काळजाचो उल्हास, जेजू मुसो जिणयेचो संतोष जेजू म्हज्या काळजाचो उल्हास ताची बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना, ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेणेसो, सदांच मुसो पातयेणेसो जेजू म्हजो सर्गीचो शेवो, जेजू म्हजो जैताचो मुकुट, जेजू मुसो सर्गीचो शेवो जेजू मुसो जैताचो मुकुट ताची बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना, ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच
पातयेणी सो सदांच म्हजो पातयेणी सो सदांच म्हजो पातयेणी सो. ह्या संवसाराक पाठ केल्ल्यांक ह्या संवसारांत स्थान मान ना. कित्याक जेजू ह्या संवसारांत आसतना ताका जावं ताच्या शिसांक जावं तो मान मेळ्ळलो ना. बदलाक निंदा, दोगदोनी, केळकुळां, बेश्टावनी, मातणी, संवसारी मनशांत तावन जायती इजा, कश्ट हें सगळें ताका आनी ताच्या शिसांक सोसूंक मेळ्ळें. देखून जेजू म्हळें ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच, पूण तुमी धैर्य घे, हांवें ह्या संवसाराचेर जैत जोडलां. संवसारांत कश्ट आयल्यार कश्ट तुजेर जैत वरिनात, तुजो भावार्थ त्या कश्टांचेर जैत व्हरता. संवसारांतलो सगळो लोक जेजूचेर उपराटल्यार कोणाय वरवीं जेजूचेर आनी ताच्या राजाचेर जैत व्हरूंक खंडी साथ दिना. सैतान ताचे कितलेय खेळ खेळून दी, सैतानाक देवाचें राज ह्या संवसारांत आपणाचें करूंक जावचें. देखून तुमी भियेनाकात म्हणटा जेजू. निंदा सोंसतल्या सवय तुमी भागीदार जाय म्हणटा जेजू. मात न्ही कोण म्हज्या राजा पासत दोगदोनी बगता, निंदा केळकुळां सोंसता, ताका मुखल्या जिवितांत तयार केलो कुरो मुकुट मैमेसो तयार आसा म्हणटा. देखून संतोष पावा, उल्हास पावा म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक सर्गींच्या राजान तुमकां कुरो तयार आसा. पूण ह्या संवसाराक आशेतल्यांक निंदा, केळकुळां, हे दोगदोनी, ह्या आनी खंयच्याय तराचे कश्ट आकांत सोसूंक कश्ट. पूण देवाक लागीं सरलेल्यांक, जेजूक वळखाल्ल्यांक, पवित्र आत्म्याचें देणें जोडलेल्यांक हो संवसार एक कोयर म्हणयत. कित्याक तुजी म्हजी आमची नदर जेजूचेर, तुजी म्हजी आमची दिश्ट सर्गींच्या राजाचेर. देखून सोम्या सवय तुका जिवीत लाभलां तर संवसाराचे गणने करिनाका. ह्या संवसारांक चिटकाल्ल्या मनशांचें गणने करिनाका. बदला देवाचे उतार सांगता, वर्ती ग्रेस्तकाय तुवें जोडल्या सर्गींच्या राजान. तुजी संवसारी ग्रेस्तकाय कोणें लुटल्या रे, कोणें तुका वायट केल्या रे, ह्या संवसारी जिवितांत तुका अन्याय जाल्या रे, भियेनाका. सर्गींच्या राजांत तुका नीत देव करून दितलो. सदां काळ बाळता तसल्यान दायज तुका तो दितलो. कित्याक तें ताणें बसयलां. ताजो मोग करतल्यांक, ताका वळखाल्ल्यांक ह्या संवसारांत मातणी मुखल्या जिवितांत वर्तें दायज ताणें तयार केलां. संवसारांत लोक ग्रेस्त जावंक पुरो पूण तांकां समाधान ना. संवसारांतलो मनीस जावं पुरो ह्या संवसाराक आशय म्हणून संवसारांत आपणाची पदवी, अधिकार, हक्क चलयता जावं पुरो, पूण तांकां न्ही जाय की काळजां संतोष उल्हास ना. हेरांनी तांकां सलाम केल्यार मात, हेरांनी तांच्या मुखार तकले बागयल्यार मात तांकां क्षणीक, तात्कालीक, थोड्याच घडयांचो एक संतोष ह्या उल्हास मेळोंक पुरो. पूण तुका आनी म्हाका आमकां सदां काळ बाळची शांती, सदां काळ उर्सो संतोष. देखून सांग पावलां पिलिपिकारां बरयलां न्ही, संतोष पावा, सोम्या सवय रावन तुमी संतोष पावा. देखून भागी तुमी म्हणटा जेजू. म्हाका वळखतले, म्हाका सत मानतले, म्हजो मोग करतले, म्हजो पाटलाव करतले, भागी तुमी. कोणाक हांवें विंचलां रावंक म्हजे संगी, तांकां हांवें बसयलां जिवीत.
देखून जेजू तुका म्हाका आमकां आपयता येया म्हजे लागीं थंय करून दवरलेलें तें दायज तुमी जोडा म्हणटा तेंच दायज ह्या संवसारांत ताजो पाटलाव करतल्यांक मोग करतल्यांक मात्र न्ही जेजू पासत अपमान निंदा सोंसतल्यांक कोणा विरोध गडपां करना नाका जाल्लें सगळें उलोवन कोणाचो मान काडटात जावं पळयल्ली अमर्याद हांगासर तुका बगूंक मेळटा पूण जेजू म्हणटा भिये नाकात हें सगळें दुस्मनाचें काम सैतानाचें काम ह्या संवसाराक लाभ दिल्ल्यांचें काम पूण तूं दृढ राव थीर राव तुज्या भावार्थान तें दंडळ नाका आज आमी आयकलेच्या पयल्या वाचपांत म्हजो पूत भावार्थांत थीर रावता तो प्रामाणीकपणान जियेता तो म्हाका मानवता म्हणून तेन्ना आमकां देवान उलो दिला मुखार सरूंक न्ही फाटीं सरूंक आमच्या भावार्थान थीर रावूंक आनी ताका साक्ष जावन जियोंक देखून तुजेर म्हजेर आमचेर आयिल्ले हर एक कश्ट जिवच्या पांयां तळा आमी दवरया बुजोवन जोडया आनी गावया बागी तुमी म्हजे पागी रावोंक विंसला म्हजे संगी जिवीत आसा म्हजे लागीं येयात तुमी धांवून वेगीं तुम्ही मुझे पागी रावोंक विंसला मुझे संगी जिवीत आसा मुझे लागी येया तुमी धांवून वेगीं बागी तुमी मुझे पागी रावोंक विंसला मुझे संगी जिवीत आसा मुझे लागी येया तुमी धांवून वेगीं संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करूं तुमकां सर्गी राजा गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करूं तुमकां सर्गी राजा गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा तुमी साधी बोळी करता तुमकां म्हजी बोरगी देता तुमकां सर्गी देणी करच्याक सेवा म्हजी तुमी बागी तुमी साधी बोळी करता तुमकां म्हजी बोरगी देता तुमकां सर्गी देणी करच्याक सेवा म्हजी तुमी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करूं तुमकां सर्गी राजा गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा
निर्मोळी भागी तुम्ही दयाळी लाभता तुमका दया मोजी भागी तुम्ही दुर्बोळी भागी तुम्ही निर्मोळी भागी तुम्ही दयाळी लाभता तुमका दया मोजी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करो तुमका स्वर्गी राजा गोपात मोज्या सदांच तुमका बसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करो तुमका स्वर्गी राजा गोपात मोज्या सदांच तुमका बसूंक आसा खातिर अपमान निंदा सोसों तुमका मेळटा तेदना गडफां करून उलयताना भागी तुमी मोदी पर्ज मुझे खातिर अपमान निंदा सोसों तुमका मेळटा तेदना गडफां करून उलयताना भागी तुमी मोजी पर्ज संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करो तुमका स्वर्गी राजा गोपात मोज्या सदांच तुमका बसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करो तुमका स्वर्गी राजा गोपात मोज्या सदांच तुमका बसूंक आसा पासो वावुरताना अनिती पासो जियेताना बर्गी मोजी देखून तुमी सर्गार आसा सासनीक जिणी शांती पासो वावुरताना अनिती पासो जियेताना बर्गी मोजी देखून तुमी सर्गार आसा सासनीक जिणी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करो तुमका स्वर्गी राजा गोपात मोज्या सदांच तुमका बसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करो तुमका स्वर्गी राजा गोपात मोज्या सदांच तुमका बसूंक आसा
देखूनच जेजून तुका म्हाका आमकां उलो दिला ह्या संवसारांत तूं आनी हांव आमी जियेवन आसतना सदां तुमी पयलें सर्गीचें राज. सदां तुमी पयलें सर्गीचें राज आनी त्या सर्गीच्या राजाची ती नीत सर्व वस्तू हांव तुमकां दितलो. देखून तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत ह्या संवसारांत ताका समर्पीत जाल्लें जाय जय, ताका महिमा हाडचें तसलें जाय जय. जावं पुरे कलांश सस्वाच्या बिया बरी तुका ह्या संवसाराक हाडला. संवसार म्हणल्या शेतांत तुका केरलात घाला आनी तें केरलां जावं पुरो साबार वर्सां आदीं पूण कितलो व्हड जावन कितलें फळ दिलां म्हणलें आमकां विचारया. आज तुज्या म्हज्या आमच्या जिविता मारिपात कितल्या जाणांक जिवीत लाभलां. तुज्या स्वार्था खातीर न्ही, निस्वार्थ तरण हेरांच्या उद्दार खाते खातीर जियोंक तुका आनी म्हाका आमकां देवान रचला. न्ही तुजो म्हजो आमचो फायदो सोदून. जावं पुरो येदोळ पर्यंत आमी आमचे खातीरच जियेल्या. जावं पुरो आमच्या कुटुंबा खातीर सैऱ्या धैर्यां खातीर आमची म्हणल्या खातीरच आमी जियेल्या. पण जेजूची म्हणल्या आनी क्रिस्ताची म्हणल्या सर भाव भयण्यां खातीर जियोंक आसा. निस्वार्थान तुवें आनी हांवें आमकां दिल्या देण्या मुखांत ताची सेवा करूंक आसा. देखून आसता न्हू तसलो स्वार्थ तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आसा तर तो काडया. कितें जेजू कशी व्हरता तेंच करूंक आमी प्रयत्न करया. ताज्या इश्टा खातीर रावूंक आनी कोण ताज्या एकवटांत आसा तांचे सवय आमचो एकवट गट करूंक तीर करूंक आमी कशी व्हरया. कित्याक जेजूनच आमकां सांगलां कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी भयण, कोण म्हजी आवय. म्हज्या बापाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, तीच म्हजी भयण, तीच म्हजी आवय म्हणा. देखून हर एकल्यानी बापाची खुशी करूं. आनी बापाची खुशी कितें ताणें धाडलेल्या पुताक तुवें आनी हांवें आमी सतमान दिसय ताज्या मोगांत आमी रावा जाय म्हणून. न्ही ह्या संवसाराच्या मोगांत, न्ही ह्या संवसाराचो मोग करतलें सगळें. तुजो म्हजो आमचो एकवट बापा आसो, पुता आसो आनी पवित्र आत्मा आसो, त्रिएक देव असो मोग करतलें सवय घट जायची, तीच जायची. बरें आदाचें तसलें तेन्ना जसो तुमचो देव बरो तुमी जाया बरी. आनी तुमच्यो करण्यो पळोवन तुमी सर्गीच्या बापाचीं भुरगीं म्हणून हेरांक कळटलें म्हणटा देवाचें उतर. देखून आज तुजें म्हजें आमचें जिवीत, तुजें म्हजें आमच्यो करण्यो तुवें आनी हांवें आमी दिवची ती फळां बरी तुजी म्हजी आमची जिणी रुजू करता की आमी जावन आसा भुरगीं सर्गीच्या बापाची. जेजू पयलीं आमी जेजूची जावया. जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो. पयलीं आमी ताजी इश्टागात सोदया. जेजू तूं म्हजो इश्ट मोगास. पयलीं ताका आमी विश्वासी रावया. जशें तो आमकां विश्वासी रावला तेन्ना आमी एकामेका विश्वासी रावंक शकता. ताका आमी उजवाड जावन स्विकार करया. ताजो पाटलाव केल्ल्यांक भिरांत ना. हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो केदींच काळो कांत चलचो ना म्हणा जेजू. तो आयला उजवाड जावन ह्या संवसाराक काळो कांत आसलेल्यांक भायर काडूंक, उजवाडाचें जिवीत तांकां जोड दिवंक. सदां काळबालच्या त्या दैवीक उजवाडांत तुवें आनी हांवें आमी आसूंक. देखून तसो उजवाड जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां राखून आसा. जोडूंक कशी व्हरया, नियाळ करया आनी घावया. जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू तूं इश्ट मोगास. जेजू तो
मोजो करता विश्वासी रावता पाथीणेन पाटलाव करता जेजू तो मोजो जेजू हांव तुजो जेजू तो इश्ट मोगासो मोग तुजो करता विश्वासी रावता पाथीणेन पाटलाव करता जेजू तो मोजो सदांच तुजा उजवा मोजो जेजू तो मोजो सदांच तुजा उजवा मोजो सर्गीत हांव देवलाय मोकोरो कायलाय सुटका तो म्हाका दिता सर्गीत हांव देवलाय मोकोरो कायलाय सुटका तो म्हाका दिता जेजू तो घालतो निजागे व्हरतो ना कोणी तुजे सारको म्हाका तो राखताय म्हाका तो पोसताय हर एका गरजान पावताय जेजू तो घालतो निजागे व्हरतो ना कोणी तुजे सारको म्हाका तो राखताय म्हाका तो पोसताय हर एका गरजान पावताय जेजू तो मोजो सदांच तुजा उजवा मोजो जेजू तो मोजो सदांच तुजा उजवा मोजो सर्गीत हांव देवलाय मोकोरो कायलाय सुटका तूं म्हाका दिताय सर्गीत हांव देवलाय मोकोरो कायलाय सुटका तूं म्हाका दिताय जेजू तो सोनी आमचो तो धनी विश्वासान मानताव आमी कृपा आमी मागताव सेवा आमी करताव भावार्थान उलो मारताव जेजू तो सोनी आमचो तो धनी विश्वासान मानताव आमी कृपा आमी मागताव सेवा आमी करताव भावार्थान उलो मारताव जेजू तो मोजो सदांच तुजा उजवा मोजो जेजू तो मोजो
तुझे मुखार म्हजे मुखार आमचे मुखार हर एकल्या मुखार आसा सत आनी फोटो उजवाड आनी काळोख जिवीत आनी मरण सर्ग आनी संसार देव आनी देवसार मोग आनी राग जिवीत आनी मरण कितें विंचताय तें तुका मेळटा कित्याक देवान तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र दिला फ्रीडम ऑफ चॉयस म्हणटा आमी पण आज देवाचें उतार आयकून जर तर हांव आनी तूं आमी सत मानून घेता तर सत तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिता कित्याक जो फटी मारता एका फटीक 1000 फटी मारूनच ताणें जिये जाय पडटा पण कोण तो सत मानून घेता ताणें कोणाकच भिवची गरज पडना कित्याक सत तुका सुटका दिता मात्र आनी सत जिखता फोटीन सताक कितलेंय नाश करूंक पळयल्यार केदिंगस फोट जिखना भावा भयणी काळोखान उजवाडा कितलोय वाडो गेल्यार काळोख केदिंगस जिखसना मरणान तुका बेश्टयल्यार कोणाक जिवीत लाभलां त्या मरणा वरवीं तुजें जिवीत नाश करूंक जावचें ना कोण देवाच्या हातांत आसा देवसार ताका खंडीत आपणूंक सय शकचो ना कोणे मोग आपणायला कोणाचो राग हगे जिद्द परीकपण या कुसाडाय स्वार्थ तुका हे म्हाका आमकां कितेंच करूंक शकचो ना तुका जिवीत मेळना तर ह्या संवसारांत ह्या संवसारी जिवितांत कोणूच मनीस तें जिवीत तुजे तावन काडूंक शकचो ना देखून हे आपणाय ह्या संवसारांत जियेत आसतना चड आनी चड जिवीत आपणाय सत स्विकार कर उजवाडाक सोद उजवाडाचीं कामां कर उजवाडांची देवाक लागीं सर मोग आपणाय देवाचें सारकें स्वरूप तुजें तें वाडय आनी सडय आनी त्या दाळा हो संवसार लजेक पडटलो कित्याक देवाचें उतार सांगता आमी देवाच्या घराण्याची आनी जो आत्मा आमचे भितर आसा तो आत्मो ह्या संवसारी आत्म्या परस बलिश्ट श्रेश्ठ जो प्रभू संवसार कोट्यांच्या स्वाधीन आसा जांपरो ह्या संवसाराचो अधिपती सैतान देवसार नश्टी तुजो म्हजो आमचो वैरी देवाचें राज नाश करूंक पळोवंक सोदतो देवाचो दुस्मान पण देवाच्या भुरग्यांनी भिवची गरज ना कित्याक देव तुजो आसरो देव तुजें बोळ देव तुजें कोटें वयतर कितें जाल्यार तुवें आनी हांवें आमी घाबरची गरज ना कित्याक दळबरांचो सरस्पो देव आमचे सवे आसा जाकोबाचो देवूच तुजें म्हजें आमचें कोटें म्हणटा देवाचें उतर देव आपल्या दुतांक धाडटलो तुजें पांयपत्र आदाळशें तुका म्हाका आमकां ते उखलून धरतले सर्पाचेर आमी चलतले हांव ताजें मस्तक आमी चेंचतले हांव मात्र समाधानाचो देव सैतानाक तुज्या पांयां तळा मस्तीतलो उजवाड म्हणलो देव सर ताजो खाळोक धांवडायतलो मोग म्हणलो देव सर ताच्या रागाचेर द्वेशाचेर क्रोधाचेर गर्वाचेर हंकाराचेर जैत जडटलो जिवीत मरणाचेर जैत वन जातले आनी सर्गींचे राज सदां काळ उरतलें बाळटलें वो संवसार अंतरतलो देवाचे उतार मात्र सदां काळ बाळटले देखून भावा तुजो विश्वास देवाचेर दवर भयणी तुजी पातयेनी देवाचेर दवर भावार्थान तेर राव प्रामाणीक मनीस भावार्था वरवीं देवाक मानवतलो देखून तें प्रामाणीकपण तें विश्वासीपण तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या भावार्थांत तें उखलून धरूंक आमी कुशी वरया जेजू मुखार भक्तीपणान उबे रावया आमचो विश्वास आमचो भावार्थ बापाचेर पुताचेर आनी पवित्र आत्म्याचेर खंसोवन
आमी गावया विश्वास तूं दवर देवाचेर, विश्वास तूं दवर जेजूचेर, विश्वास तूं दवर पवित्र आत्म्याचेर. आज तो तुजो विश्वास म्हणजे भावार्थ केदींकच तूं सांडी नाका. विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवर देवाचेर, विश्वास दवर जेजूचेर, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तो सांडी नाका. विश्वास दवर आत्म्याचेर, विश्वास तो सांडी नाका. देवान दिला पोता स्वाधीन, पोतान केला आत्म्याधीन. देवान दिला पोता स्वाधीन, पोतान केला आत्म्याधीन. बापाच्या पोताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषांजिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषांजिये. विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवर देवाचेर, विश्वास दवर जेजूचेर, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तो सांडी नाका. विश्वास दवर आत्म्याचेर, विश्वास तो सांडी नाका. कळवळचे नाही, कंतकाळचे नाही, भियेवचे नाही, केन्नाय तुवें. कळवळचे नाही, कणकाचे नाही, भियेवचे नाही, केन्नाय तुवें. जेजूच्या सांगाता, जेजूच्या उजवाडा धैर्यांजिये. जेजूच्या संगता, जेजूच्या उजवाडान धैर्यांजिये. विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवर देवाचेर, विश्वास दवर जेजूचेर, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तो सांडी नाका. विश्वास दवर आत्म्याचेर, विश्वास तो सांडी नाका. कष्टा नष्टान पिडे शिडे वायठा विघ्ना खावचे नका. कष्टा नष्टान
पिढे शिडे वाईटा विघ्ना कावचे नका आत्म्याच्या संगत आत्म्याच्या प्रेरणा पासून जिये आत्म्याच्या संगता आत्म्याच्या प्रेरणा पासून जिये विश्वास दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे विश्वास दवर देवाचे विश्वास दवर जेजूचे विश्वास दवरो आत्म्याचे विश्वास तो सडी नका विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तो सांडी नका विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तो सांडी नका सगळी आमी जेजू मुखार देंबी घालया आमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास देवाचेर जेजूचेर आनी पवित्र आत्म्याचेर आमी दवरला देखून तसो आशिर्वाद आमचे देंवतलो तुजे सगळें सदांच रावतलो तुका राखतलो आनी सांबाळटलो आनी तुज्या मुखांतर हेरांकी जेजूची उंची वाट उक्ती करतलो तसो आशिर्वाद आमचेर पडो सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमच्या कुटुंबात असल्या हर एकल्याचेर हांगासर येवन गेल्ल्यांचेर येवन कुशी वर्तल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडकार सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गाने संसारासो एकच मात्र गणितो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गाने संसारासो एकच मात्र गणितो जेजू रायांचो राय जेजू सर्वांचो राय जेजू रायांचो राय जेजू सर्वांचो राय तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय तुका जाय म्हाका जाय